सामर आणि सावाला मातकरा कितल्या सड क्रिस्तावांक दग दोणी दिले की तितल्या सड तांचो संख विस्तारलो. पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती आणि पवित्र पुस्तकांत आपोस्तलांच्या कृत्यान धर्मजांच्या कृत्यान दग दोणेक लागून लोक सगळ्यांनी शिंपडलो गेल्ल्या कडेन आनी स्वार्थ परगट केली तशें आसतना आतांच्या काळारी दोग दोणी आसल्यारी पवित्र सभेंत क्रिस्त परजळटा. आमच्या गांवांत तितलो परजळना जाल्यार थोड्या गांवांत म्हणी चड परजळटा. आतां ताची सकत दुसरीच विशेष सकत तो आत्तां हांगा आसल्यार आतां थंय आसा. तीन चार कडेन आसूंक साद आसा, हजार कडेन सांगूंक आसा, सर्वव्यापी जावंक साद आसा. तस जाल्यार कुडी देव आमकां दिता. जेजू क्रिस्त कस जाल्या परिस्थितींत चड परजळटा गे म्हणून म्हळ्यार खंयचे कडेन कांय चॅलेंजस नात म्हाका सकाळी सपोर्टीव आसा आनी ताज्या उपरांत आनी एका कुशीन काले म्हण सांगल्यार मस्तू कश्ट आसा ते तस जाल्यार ह्या दोन परिस्थितींनी जेजू खंयचे कडेन चड परजळटा. थोड्यांक खंयचे पण इल्ले उण आसतात देखून संपूर्ण 100% सारको मनीस कोणी ना. आमचे नॉर्मल सुमार 80% 85% कोण सकड 100% नॉर्मल म्हणलें कोणी आसात की म्हणून गोतून आसले जाल्यार हांव तोल्याक पळोवन बागी मान बागयता. कोणी ना कोणी ना समट आणि सावाला. भाऊ भयणीनो आदल्या अंत्यात आम्ही पवित्र सभेच्या आस्ती बदका विषयांत दान धर्मा विषयांत आमी समजल्ल्या जाणा जाल्ल्या आनी गोवळी बापान आमकां भोव अर्थबरीत रितीन समजोवच्या रितीन आमकां जबाब दिल्ले. आज आमी आनी मुखार वचोन जिवंतपणांत आमी कशें आसतले आमच्या भोंवतणी आशिल्लीं मनशां तांचे आमी वळख धरूंक शकतले की सर्ग आनी संवसार अखेर जायत पूण म्हजी उतरां सरचीं नात असल्या सवालांक आयच्या अंक्यांत आमकां जबाबी मेळटले. राखोन रावा. आमी सेमिनारांत शिकता आसतना आमकां अशें म्हणटाले काले म्हण जाल्यार देर इज नो इवील एज सच वायट ना. वायट म्हूण सांगल्यार बऱ्याचें गैरपण इज एबसेंस ऑफ गूड इज इवील म्हणून आनी तशेंच काळोख म्हणलो ना उजवाडाचें गैरपण काळोख म्हणून पूण आमकां आमच्या भोंवतणी पळयतना आमकां सबार संती पळोवंक मेळटात काले म्हण सांगल्यार उत्तर दक्षीण प्लस मायनस आनी ताजे उपरांत जाल्यार सबार संती आसात दीस रात आनी अशें आसात. तशें म्हणटा आसतना हें आमचें लॉजीक कालेन शिकयल्लें आसा त्या अर्थान आमी चिंतचें जाल्यार इवल ह्या आमी आमच्या भाशेंत उपयोग करता सैतान देंवसार अशें पुरा तें देवाचें गैरपण गी ह्या यम कोण म्हणलें तें सर्गीच्या राजाचें गैरपण गी आनी एका रितीन सारचें जाल्यार डू इवील अँड हेल एग्जिस्ट म्हळ्यार सैतान म्हणलो आसा गी आनी यम कोण म्हणलें आसा गी म्हण एक सवाल म्हजें. हय आतां इवील वा खोटेपण वायट म्हणटा हांव आतां वायटांत पडलो वायट म्हणटा हांव आमच्या बापांत आमी म्हणटा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आम बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका. पाप साहेबान ताचे वचन दिल्लो उल्लेख कर न आतां डू नॉट अबँडन टू टेम्पटेशन म्हणून आमकां ताळणेन पडोवनच्या वेळार सोण सोडनाका म्हणून बट डिलिव्हर अस फ्रॉम इवल ते पाप साहेब म्हणटा डिलिव्हर अस फ्रॉम इवल म्हळ्यार डिलिव्हर अस फ्रॉम द इवल वन इवल वन खोट्या सक्तेतावन म्हाका राख म्हणून आमी हरियेका आमच्या बापांत म्हणटा जाल्यार जेजूक देवाच्या पुताक कळीत आसा खोटेपण आसा. ती एक सकत ती देवाच्या विरोधू ताची वळख जाय जाल्यार बायबल वाचजे ती आसा जाल्यार ताची जेजूक सुरूक ताळणे हाडून आयिल्लो तो सर्पाच्या रुपार येवना. आज हांव की आयताना एका सर्पाच्या रुपार या जीवदाळीच्या रुपार आयिल्लो पूण जेजूक ताळणे आयताना कशें काय मनशाच्या रुपार आयिल्लो जावंक पुरो
तीन तळणी हाडलेलो हा दवकान ये वेग एक तळणी देवाक अविधेयी जावंक तुम्ही देवा बरी जाय जाल्यार फळकया देवाचे उपदेश पाळिनाकात म्हणून आणि तांचे ताचे उतर ऐकले देवाचे खुशी मोडली आणि तसो फायदो देवसराक फायदो ना हा दाव ये वेग नष्ट झालो मनशा कुळाकी नष्ट झालो म्हणटा आम्ही सैमाचे पाताक आयले आणि ताच्या मारिफात पातकाची वडणी आयली खोटेपण देऊन ते असा मोरी एक मात नातले देखून ती निष्कळंक कथावीण गर्भी सांभाव देवान तिका आड आयले त्या पाताक येऊनच्या तो वसो की त्यामुळे देवाच्या पुताक जल्म देऊनच्या खंय तोन खंय पळ्या एक ताची शिंकळच असा देवसराच्या एका उतरा सही गल्ल्यान आणि मोरयेन मानून घेतले हांव कथावीण गर्भी सांभाव लुडसांत बर्नाडेटा कडेन सांगलें हांव कथावीण गर्भी सांभाव हा दांवचे पोताक म्हज्या थळा पांयां तळा येवच्या पयलें देवान म्हाका राखलां कित्याक तशें जाल्ल्यान आमी आतां मोरयेक डिसेंबराच्या 8 तारखेर खोटेपण थंय मुसर वळोंक सोडूं ना आमकां बाचाव करच्या खातीर मोरयेक देवान तेदुळूस बाचाव केल्ली म्हणून देखून खोटेपण म्हणलें आसा आनी खोटेपण आसा खंयच्या खंयच्या तरांचें थोड्यांक खोटेपण आमी दिसता पळयता नैसर्गीक खोटेपण वा एक आवर आयलें या भूंय कांपणी जाली जगलाणें मारलें मनीस मेलो अवघड जालें मनीस मेलो तें खोटेपणच इवल इवल प्रायवेशन ऑफ गूड म्हण येत बरेपणाच्या विरोध म्हणून ताचें प्रायवेशन म्हळ्यार तें ना गैरपण सारकें तें एक तात्वीक फिलॉजॉफिकली सांगचें रे तें एक स्कूल ऑफ थॉट म्हण येत वन स्कूल ऑफ थॉट पूण पवित पुस्तक कशें पळयता फिलॉजॉफीच्या मनीसच्या चिंतपाच्या दरीर मात पळयता गी ह्या उगडापणाच्या रितीर पळयता देवाच्या दोळ्यांनी पळयता मनशाक देव ताच्या दोळ्यांनी पळयता आनी तें ताणें उगडापें केलां देखून आदावच्या चरित्रेत हांव उत्पत्ती ग्रंथाच्या 3 अध्यायांत हांव उगडापणाच्या ग्रंथा पर्यंत वेता आसतना अखेरीक थंय महान स्वरूप दिश्टीक पडटा आनी स्त्रियेन जल्म घेतलेल्या भुरग्याक गिळूंक म्हणून तयार आसा आनी पेद्रूच्या पत्रान म्हणटा तुमचो दुस्मान देवसार एका शिवा बरी गरज घालून कोणाक गिळचें गी म्हणून भोवन उंच आसा तशें म्हणटना तसली एक सकत आसा म्हणून आनी जेजून साबार पवटी देवसारा दवडायलें देवसारा दवडायलें आनी जर हांव देवाच्या बोटान देवसार दवडयता जाल्यार तुमचे मदें देवाचें राज आयला म्हणून तुमी समजून घेयात म्हणून ताणें आमकां सांगलें देखून असली एक सकत देवाच्या विरोध रावची ताची वळख देवान जिजून आमकां दिल्या तो सुरूतावनूच कुनिगार तो मनशा कुळाक अपराधी म्हणून केदाळे अपराधीच म्हणून अपराध म्हण ते आसता तो फोडकिरो फोटींचो बापय अशें म्हणून जिजून ताची वळख सांगल्या आनी तशें वळख सांगल्या मात न्ही ताचे तावन आमी पयस रावच्याक ताळणें तेंते सवा आमी आडायजयी ताच्या बुलोवण्याक पाठ करीजयी देखून आमी बाप्तिजमा वेळा म्हणटा सैतानाक आनी ताच्या करण्यांक आनी ताच्या बुलोवण्यांक तूं पाठ करताय गी पयल्लें सावल तें ताच्या उपरांत सर्पदुदरा बापाक देवाक सर्पदुर बापा सर्ग आनी संवसाराच्या रचनाराक तुमी सत मानतात तूं सत मानताय गी म्हणून आमी विसरता पूण पयल्लें आमी खोट्या संगतेक खोट्या स्पिरिताक आमी पाठ करूंक आसा देखून खोटो स्पिरीत आसा ताची वळख जिजून आमकां बरी दिल्या आनी ताचें थोड्यो ताची कामां कसली पळयताना कळटा तो मोग ओमच्या बदलाक द्वेश ओमता माणसुगी ओमच्या बदलाक अनिस्कळपण आनी नागडेपण ओमता देखून पळयात दीस वेता वेताना मनीस नागडे नागडे जावन येता थोडे कडे बायलाक हांव नूड बीचस म्हणून समेत आसात आ नूड बीचस नागडेपण पुस्तूर घालूंक नाका तांकां कित्याक म्हळ्यार त्या गॅरेजीन त्या ह्या तुंबान थांब खाल्यात समाधीनी रावतले त्या आंगार वस्तूर दवर नासताले विणगेर भोंवताले खोटो स्पिरीत आंगार आयिल्ल्या वेळार मनीस वस्तूर पिनून काडटा नागडेपण अनिस्कळपण आनी आतां फोर्नोग्राफी हें एक देवसाराचें साधन मनशाक देवातान पयस व्हरूंक तूं एक पावटी त्या अश्लील चित्रां पळय ते रावशी जाल्यार तूं ताका बली जायशी जाल्यार तो तसो ताचें जनेल तें ताचो दारवटो म्हण येत त्या वातावरण पयस व्हरूंक देखून दुसऱ्यो दुसऱ्यो वाटो आसात द्वेश ओमचें खुनी करची
दुस्मान काय घालची मसोर करोंसो मनशा मनशा विंगड करचें एकवट आसल्यार वांटे फांटे करचें ताच्यात काय नलियो वंसो म्हणटात नलियो वंसो हे एका सैतानाचें काम म्हणटात जसो नलियो वंपलो तशें आसताना खोटी संगत आसा देखून आमी क्रिस्माच्या वेळार म्हणटा हांव पवित्र आत्म मनशा थंय आयिल्ल्या वेळार ताचें एक विशेष शेगूण या काले देणें प्रेरक आत्म्यांक पारखूचें देणें म्हणून तुका आयिल्लें प्रेरण खंयच्या आत्म्याचें देवाच्या आत्म्याचें गी या कोट्या आत्म्याचें वा तुज्या आत्म्याचें तें पारखूचें देणें पवित्र आत्मा आमकां दिता आनी आमकां सांगता हें देवाचें उतर एकलो म्हणटा म्हाका देवान अशें सांगलां असलो असलो संदेश दिला हां पूण तो निज जावन देवतान आयिल्लो गी पवित्रत्म्याचो संदेश घी ह्या पवित्रत्म्याच्या न्ही देवाच्या विरोधाचो संदेश आमी ते सोदून काडूंक पवित्रत्मंत आमकां कुमक करता देखून आमी देवसरा विरोध झुजोंक पवित्र सभेन थोडी हातेरां दिल्यान तें एक झूज आमचें झूज ह्या संवसाराच्या मनशांच्या विरोध न्ही आमचें झूज सांग पावल म्हणटा खोट्या सक्ते विरोध आत्मीक खोट्या सक्ते विरोध आमचें झूज आनी पवित्र सभेंत एक्झोर्सिझम म्हणून आसात एक्झोर्सिझम म्हळ्यार देंवसार दवडोवचें मागणें दोन तरांची आसात मागणी एक मायनर एक्झोर्सिझम म्हणून आनी एक मेजर एक्झोर्सिझम म्हणून मायनर एक्झोर्सिझम ली हांव त्या रावया पाप साहेबान बरयल्लें तें आसा तें खंयच्याय पाद्र्यापान ताका वर्द मेळ्ळ्या देखून ते हेरां मनशांचेर तें मागणें करयत देंवसार दवडोवचें हांवें तें वापरलें आसा आनी साबार पवटी मनशांक बरेंपण जाल्लें हांवें पळयलां दोळ्यां मुखार पूण मेजर एक्झोर्सिझम तसो अधिकार असो बिस्पांक कित्याक म्हळ्यार आपोस्तलांक जेजून ती पदवी दिल्ली ताणें देंवसार दवडोवची पदवी देंवसार दवडया पिडेस्तांक गूण करा मेल्ल्यांक जीव करा जेजून तांकां पदवी दिल्ली पेद्रून मेल्ल्यांक जीव केल्लें पावलून मेल्ल्यांक जीव केल्लें देंवसार दवडयल्ले पिडाक गूण केल्ली आपोस्तलांक दिल्ली पदवी आतां ती पदवी कोणा कडेन आसा बिस्पां कडेन आसा बिस्पान ती खंयच्या एका याजकाक तो अधिकार दिवयेत ते मेजर एक्झोर्सिझमाक आमी आतां हे दोळुसो ते इंग्लीश भाशेंत लात्या भाशेंत हांव इंग्लीश भाशेक थोड्याच तेंपा आदीं तर्जुमो केल्लो आसा पूण आमच्या ये सिजेंत हे दोळ कोणायकी तो अधिकार हांवें दिवं ना तरी पूण तो अधिकार बिस्पा कडेन आसा असले मागणें करच्या खातीर आनी ताचे जपते ताची रीत म्हजे कडेन आसा एम कोण आसा गे म्हण विचारलें तुवें आतां देंवसाराक खंय दवरचें सरकार दवरूंक जायना कित्याक म्हळ्यार सरकार तावन तो बरो आत्मो आसलो बरो दूत आंजबडू आसलो तो ताच्या अहंकाराक लागून देवाक तो विरोध रावला देखून देवाक विरोध रावला देखून ताका भुमीक शेवटायला उगडापण ग्रंथांत ही आसा सा मिंगेल झगडता काल फोर फेस्त आसलें हा मिंगेल ताचे कडेन झगडता महान झूज जाता ताका धरणीक शेवटिला आनी धरणी रस्त्या मनशांक तो नाट्य आसा थोडो काळ तो नाट्य आसतालो फातका ओडटा पूण ताका जेजून म्हणटा निमाण्या जड तेळार दाव्याक आसल्याक वसा तुमी शिराप पडलेले न्हू देंवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सस्नाच्या उज्याक म्हणून सस्नाचो उजो आसा गी हे खाली एक फिगरेटिव्ह गी एक सांकेतीक रितीन उलयता गी दोन तीन दाखले दिवन हांव केअर करता फातिमाच्या त्या तेगा भुरग्यांक जेसिंताक लुसीक आनी फ्रांसिसाक मोरयेन हाचे हातूक तिचे हातूक ते करतना भुमी उक्ती जाल्ली पळयली आनी व्हड एक उज्याचें कोंड पळयलें आनी लुसी सिस्टर लुसी विवर्सिता उज्याच्यो जिबो उज्या उजो बगबग कर्न व्हड सरसो आनी अत्मे पडचे त्या उज्यार पडचे ती पळयता आनी म्हणटा ती भुरगीं रडटात किकराट मारतात आमकां यम कोणांतले राख म्हणटात आनी मोरयेन मागणेचें केलें हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बोक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्व्याक चड कर तुज्या काकुळटेच्या अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पाय मोरयेन तें मागणेचें केलें आमी तेरसा वेळार म्हणटा यमकोंड आसा म्हणून मोरयेन स्वस्थ सांगलां आनी त्या खातीर भुरगीं दिंबियर त्या पात्राट्या सुवातेर दिंबियर वचून पराजीत करतात पतक्या बचाव करच्या मनशांनी यमकोंडाक पडनाशें पराजीत करतात मागतात कोणायकी घालनाका आतां म्हणून आनी एक दर्शन मेळ्ळें फौस्तिना कोवाल्स्काक जेजूची दैवीक काकुळट परगट केल्ल्याक तिकाय जेजून एक दर्शन दिल्लें यमकोंड आसा आनी सबार जण थंयसर येवन पडते आसात म्हणून सबार जण पळयते आतां देवाच्या राजाक
वेचांचो संख भोवश उणें जाते आसा आनी यमकोंडाच्या कुशीन रुंद दरवट्यांतल्यान वेचे सड आसात. अशीर दरवटो कोण नायकी नाका जाला. जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव दार, हांव अशीर दरवटो. अशे दरवट्यांतल्यान गेल्ल्याक सासणाच्या जिवितांत वेतात. मस्त जाणांक सासणाचें जिवीत नाका. रुंद दरवटो सुलाभायचो सुखभोगाचो विस्तार जाल्यार पराजित ना, दंडवणी ना, सॅक्रिफीस ना, फकत मजा जाल्यार ती खंयसर पावतीत. देखून देवसार आसा पापसाहेबान गावदे ते एकजुलता ते म्हणल्या पत्रांत बगेवन. पण खंयच्यान आटापून आसा गे म्हणल्यांत यो सांगते विशेष सांगला. ही एक काणी न्ही, सत्राय करा. देवसार आसा, हेमकोंड आसा, आमी झुजोंक जाय थंय वसनाशें. देखून देवाची कृपा आमकां जाय आनी देखून सत्राय सांबाळची बरी. पवी सभेच्या चरित्रांत सुरवीला 3 शतमानांनी आमी पळयल्यार मस्त दगदणी आसली क्रिस्तावांक. एक तर तांकां फुलपावचें, तालवारीन ज्यूश मारचें, सिंहां कान जावन दिवचें, नमणे नमणेचें चित्र हिंसा तांकां दिल्लें पळोवंक मेळटात. तरी पूण मस्त जण तांचें तें आकर्शीत जातलें. रायाचें चिंतप आसलें असलें चित्र हिंसा दिल्ले वरवीं तांचें बळ मोडचें आनी त्या मागीर हेरांनी क्रिस्तांव धर्माक येनाशें तांकां बेश्टावचें, भेंडावचें हें पुरो. एक पटी 3 शतमानांत कॉन्स्टंटीन राय आयले उपरांत ताणें क्रिस्तांव धर्माक मान्यता दिली, राजा धर्म जालें. ताज्या उपरांत क्रिस्तांव धर्म पवी सभा मस्त वाडली, बळ मेळ्ळें आनी त्या मागीर कोणी दगदणी दिता म्हणली भिरांत नातली अशें पुरो जालें. आयच्या काळार अशेंत थोड्या जाग्यांनी देशांनी आमकां पळोवंक मेळटा क्रिस्तांवांक दगदणी मेळची आनी तें पुरा. थोडे पटी अशें सांगिल्लें आयकलां काल म्हूण सांगल्यार असलो असलो सरकार आसल्यार बरो आसुल्लो म्हूण सांगल्यार थोडे सरकार बरें आसनात क्रिस्तांवांक अशें म्हणून. जेजू क्रिस्त कसल्या परिस्थितींत चड परजळटा गे म्हणून म्हळ्यार खंयच्या कडेन कांय चॅलेंजस नात, म्हाकार सकाळी सपोर्टीव आसा आनी ताज्या उपरांत आनी एका कुशीन काल म्हण सांगल्यार मस्त कश्ट आसा ते. हे जाल्यार ह्या दोन परिस्थितींनी जेजू खंयच्या कडेन चड परजळटा म्हणलें सवाल म्हजे. ओके, सुरविल्ल्या 3 शतमानांनी नीज जावन प्रत्येक जावन निरो चक्रवर्तीच्या उपरांत सुमार 64-65 दीस हे उपरांत क्रिस्तांवांक मस्त दगदणी मेळिल्ली चरित्र आमकां सांगता. आनी ताळ्या ल्हान भुरग्यांनी सयत बावार्थ उसरलो आसा. थोड्यांचे गुमटी कतरली, थोड्यांक उजार उल पयलें उडल सांत लॉरेसाच्या विशयान सांगिल्लें, थोड्यांक बांदून उदकांत बुडोवन दवरचें आसलें, थोड्यांक भाले मारचें आसलें, कितें सगळें सांत सेबास्तियांक फ्रे ह्या थोडे संगती आसात. सुरविल्ल्या पवी सभेंत मस्त दगदणी आसली खंडीत जावन आनी 313 इसवेंत कॉन्स्टंटायन रायान ताका जेजूच्या कुर्साचें दर्शन मेळ्ळ्या उपरांत तो एका झुजा भायर सरलो, सोलोन सोलोन येतालो. एक दीस दर्शन जालें, मळबारीक कुर्साचो गुर्त मेळ्ळो ताका. ह्या गुर्तान विशीं जाल्यार तूं जिखतलोय म्हणून देखून त्या सपनांत त्या दर्शनाक ताणें मान्यता दिली. ताच्या कुरवाचेर, ताच्या रथाचेर ताणें कुर्साचे गुर्त दवरले आनी झुजाक गेलो, तो जिखलो. ताच्या उपरांत तो फातयेलो. जेजू खरोच आसा आनी ताचो कुरीस बळादीक हातेर वय अशें म्हणून 313 इसवेंत 313 इसवेंत इडिक्ट ऑफ मिलान म्हणून एक आज्ञा दिली. ताच्या उपरांत क्रिस्तांवांक दोगदोंचे रावयचे म्हणून एम्परादोरान वा चक्रवर्तीन आज्ञा दिल्या उपरांत ताज्या उपरांत आयिल्ल्या रायान थिएडोशियस रायान आनी ते आमच्या ताच्या राजाचो राज्यधर्म आनी केलो विस्तारलो. मागीर ताज्या उपरांत बिस्प इल्लेशे व्हडले व्हडले अधिकारां दिलो तांकां आनी ताज्या उपरांत अधिकार दिताना पवी सभेंत इल्लें कोटेपणी आयलें. चड चड अधिकार आयिल्ल्यांच नीज कितें कित्या खातीर जेजून पवी सभा घडली वसा सगळ्या संवसारार कांय पोतें वरी नाकात, चिरी वरी नाकात, बुती वरी नाकात, दोन जोड वस्तू वरी नाकात. ती दुबळी कांय वसोन जसो वैभव आयलो, व्हडलीं व्हडलीं बिरुदां आयलीं सकड आयल्यां तुमी जाणान चरित्रेंत. देखून केदाळ्या चड सुशेग आसा गी थंयसर पवी सभा परजळ ना. ताज्या बदला ताचो परजळ उणें जाता. क्रिस्ती चड परजळ ना, मनीस थोडे परजळटा. तो थोडे तेंपाक मात मागीर ते एक कितले वयर ताका तितले सकयल पडटात आमी जाणा. तशें म्हणटा आतांच्या पवी सभेंत तसली दगदवणी ना म्हणून न्ही,
म्हाका साजू हांव पावल दुसऱ्यांनी हें फुडें सांगलें सुरविल्या 300 शतमानाच्या की सड जणांनी 20व्या शतमानान जेजूक साक्ष दिल्या म्हणून तितले सड जण मेल्यात नाझी सरकार आसल्या वेळार कम्युनिस्ट सरकार आसल्या गांवांनी क्रिस्तावांक हजारांनी लगड काडले दखले आसात. हांव थोड्या गांवांची नांव सांगत जाल्यार ये आयडियोलॉजी पळयता खंयसर आयडियोलॉजी आसा खंयची एक आयडियोलॉजी ती आयडियोलॉजी जिची मारता मनशांक नाझिजम जावंक पुरो कम्युनिजम जावंक इजम्स कितें जाता त्यो आयडियोलॉजी जिची मारतात. आतां आमच्या भारतांत ती आमच्या संवसारांत ती थंय दुसऱ्यो दुसऱ्यो आयडियोलॉजी आसात त्यो जिशी मारतात आनी खंयसर जुशी मारतात खंयसर नाश करतात आनी एकल्याचें बरेंपण करिनात आनी एकल्याचें बरेंपण पळोवच्या बदला ताका निर्नाम करूंक पळयतात थंयसर देंवसार रास करता म्हणलें स्वस्त देव थंयसर ना देवाक जागो ना तरी पूण देवाक कोणें सलवयल्लें बरी ना. मार्तिरांचें रगत क्रिस्तांवपणाचें बी तिर्तुलियानान सांगलें मार्तिरान कितले सड क्रिस्तांवांक दग दवणी दिली की तितले सड तांचो संख्या विस्तारलो. पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती पवित्र पुस्तकांत आपोस्तलांच्या कृत्यान धर्मजांच्या कृत्यान दग दवणेक लागून लोक सगळ्यांनी शिंपडलो गेल्ल्या कडेन आनी स्वार्थ परगट केली. तशें आसतना आतांच्या काळारी दोग दोणी आसल्यारी पवित्र सभेंत क्रिस्त परजळटा. आमच्या गांवांत तितलो परजळना जाल्यार थोड्या गांवांत म्हणजे चड परजळटा खंडीत परजळटा उसारूंक आनी पासारूंक चड धैर्य मेळटा चॅलेंज करता. म्हाका गोत्ता व्हिएटनामांत कम्युनिजम सरकार आसतना आतां थंयसर म्हज्या सांगत आसले म्हणटाले इगर्जेंत रावंक जागो ना म्हण लोकांक पादराब जावनचे सामको सर्ते आसा. हां थोड्या थोड्या गांवांनी खंयसर सर दग दोणी आसा की थंयसर विशेष चॅलेंज काडून लोक बावडत उसारतात. तांची थोडी पत्रां तुम्ही पळयल्या MEP पादराबांची तांचे थोडे पत्रां बरयल्लीं ताणें काम तांकां ज्योश मारल्यो रिती व्हिएटनामांत आनी तुम्ही पळय फ्रांसांत एक मार्टर्स रूम म्हण आसा एक पटी हांव गेल्ल्या पळयलें हांवें तांकां खंयच्या सकट रितीन चार हातांक आनी पांयांक व्हडयो दोऱ्यो बांदून धरून ओण कुडके करचे तशें प्रमाण पूण व्हिएटनाम आतां कांय दुबळें जावना तशें म्हण व्हिएटनामांत कितलो की सड क्रिस्तांव संख सड ते आसा सड आनी सड देखून लावोस कॅम्बोडिया व्हिएटनाम कोरिया क्रिस्तांव जाला जाल्यार ह्या दग दोणेच्या मारिफातूच क्रिस्तांव जाला साउथ कोरिया आनी ते लायकांनीच बावार्थ परगट केलो चीनाक वचून बावार्थ समजून काण घेवन येवन लायकांनीच तरणाट्यांनीच बावार्थ परगट केलो. तशें आसतना संवसारांत कशी चरित्रां बदलता जे देव तशें काम कशें करता तें भोव विस्मीत तें पूण आमी बावार्थान सत मानूंक जाय स्वामी आसा आनी ताचें राज कोणेय नाश केल्ले बरें पाताळाचे दरवटे ताचेर जैत व्हरूंक सकशें ना. तशें पवित्र सभाय देवाच्या राजाची कुणां ती संपूर्ण नाश करूंक कोणाच्यांनी जावचें ना. नाश करची जाल्यार आमच्या बिस्पांनी पाद्रापांनी पापसायबांनीच करी जाय आमीच आनी बावार्थ्यांनीच करी जाय आमच्या पातका निमती दुसऱ्या शक्तींक तितली तांक ना आमीच अविश्वासी जावन ती नाश करी जे शिवाय म्हळ्यार आमीच नाश जाता पूण देवखंडीत ती नाश जावंक सोडिना तो तुम्ही अविश्वासी जाल्यार हांव विश्वासी रावतलो म्हणून देवान सांगला हांव तुमकां सोडून घालिना म्हणा. आनी तशें आसतना आमी भिवची गरज ना. रोशन डिसोजा बेळमाणसो ह्युमॅनिटीचो ताजे आनी एक सवाल आसा ते सवाल केले म्हणून सांगल्यार थोडे पोटी मनीस जल्मत आसतना भुरगीं आनी पुरा अपंग विद्रूप रितीर जल्मतात. आतां आमी पुन्हा जिवंतपणांत पातयेता जेजून आमकां सर्गींचें दार उक्तें केलां तशें म्हणटा आसतना सगळे आमी सर्गींच्या राजांत जल्मत आसतना असल्या मनशांचो रूप कशें आसतलें अपंगाचें ताजे उपरांत विद्रूप रितीन जल्मल्ली कुटुंबाच्या मनशांक तांची ओळख मेळटली की सर्गींच्या राजांत एकामेका अशें. आनी एक सवाल आसा ताजेंत मुखार तेंकां लेगीत म्हूण सांगल्यार आमी सत्मंता मागण्यांत कुडीचें जिवंतपण आसा म्हणून आमी पातयेतात. आतां कुडीक आमच्या संवसारीक कुडीक तान भूक आनी मुळाव्यो गरजो आसात सकट नमणेचे आसात पूण सर्गींच्या राजांत आमी जल्मत आसतना जेजून आमकां सांगले प्रमाणे मातेवाच्या 22व्या अध्यायांत आनी 30व्या ओळींत सर्गींच्या राजांत मनीस थंयसर आंज्या बरी आसतले
आंजांक असली पर गर्ज ना बेसिक नीड्स ना ते तसे झाल्यावर ते कुडीची गर्ज किते म्हणून ताने विचारला एक दोन सवाल एक या संसारात असले मनीस असल्या रूपाने जन्मले थंयसर संपूर्ण जीवांतपणा त्यांची ओळख मेळटली की या ती कशी असतली तई तशींत असतली आणि घरच्या मनशान त्यांची ओळख मेळटली की असं म्हणून दुसरे कारण म्हणसर झाल्यावर एका दोळा आम्ही ते आंज बडी बरी असतं झाल्या आमकां कुडीची गर्ज कित्याक असं म्हणून सर्गींच्या राजाच्या सकळ संगती आमकां देवान उगडापे करूंक ना थोड्यो संगती उगडापे केल्यात कोण म्हजो मोग करता गी ताका हांव ताचे थरशी येवन रावतां आनी ताका चड आनी चड उगडापें करता म्हणून ताणें सांगलां म्हाका ताका उगडापें करता नितळ मनाची बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो देखून नितळ मनाच्यांक इल्लें चड कळीत आसता मेळ्या मनाच्यांक खोट्या मनाच्यांक इल्लें उणें कळीत आसता ओके एक गजाल दुसरें ह्या संवसारांत आसली कूड आमच्या कंडेचान कूड आनी यत्मो बसून एक संगत जावन आमी जल्मता आमी सकट दोळे कान नाक तोंड सात पांय समा आसा जाल्यार समा आसा म्हणून सांगता थोडे फटी ते सकट समा आसल्यार मत समा ना जाल्यार तो समा आसा म्हणून सांगूंक जायना न्ही गी समा आसा सांगूंक जायना थोड्यांक मेंदवाची वाडावळ जायना थोड्यांक खंयचेपणी इल्ले उण आसतात देखून संपूर्ण 100% सारको मनीस कोणी ना आमचे नॉर्मल सुमार 80% 85% कोण सकड 100% नॉर्मल म्हणलें कोणी आसात की म्हणून गोतना आसले जाल्यार हांव तो जाल्यार पळोवन बागी मान बागयता कोणी ना कोणी ना एक तुमतीचे उणेपण आसता थोड्यांक सकड समा आसा जाल्यार म्हजे नाक्षी समा ना म्हजे नाक समा ना आनी म्हळ्यार अशें रिपेरी करनंत आसतात तशें आसतना थोडे दुसऱ्या दुसऱ्या वाटांनी प्लास्टीक सर्जरी करतात दुसऱ्या दुसऱ्या भागांची प्लास्टीक सर्जरी करतात कितले सोबीत असल्या की आपल्या जिवाची तृप्ती ना तशें आसतना केवल एक पांय ना हात ना म्हणल्या ते क्षण तो मनीस अपंग म्हणून म्हणूंक जायना ताका स्पेशली एबल्ड म्हणून आमी आतां म्हणटा विशेष सक्तेचे मनीस म्हणून पूण सर्गींच्या राजाक आमकां संपूर्ण देव दिता गी आनी हात पांय समा आसतात गी आमचे सायज केदे आसता आमचे वेट कशें आसता माथोरो जावन आसता गी भुरगो जावन आसता गी ते इल्लेशें आमकां 100% सांगूंक जायना पूण जेजूक पळयता आसतना सादानंद जाता जेजू जीवन जाल्या उपरांत कसो दिसलो तांकां ताज्या पुसलांकत ताज्याशी सांगत ओळख मेळोना न्ही एक दुसरेंत रूप आसले मनीसच जावन आयलो तो मरी दिश्टी पडटना स्त्री जावनूच दिश्टीक पडली कशी दिश्टीक पडली मरी स्त्री जावन सोबीत एक स्त्री परजळीत स्त्री सुर्याक न्हेसलेली स्त्री तशें एक दुसरेंच रूप सर्गींचें दर्शन जावचें म्हणटना उजवाड भितर जावन भायर येवनसो उजवाड तसलो उजवाड आसच्यो कुडी देव आमकां आत्मीक कुडी दितलो आमी भुंयत घालतना सांत पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 15व्या अध्यायांत पुनर्जिवनपणा विशांत पुनर्जिवनपणाच्या कुडी विशांत ताका विसरल्या सवालांक जापे दिता तो म्हणटा आमी एक घालतना एक गोवांचो कण घालता वयर येताना गोवांचो कोण येना एक झड येता न्हय एक आंक्री येता झड जाता कितें रोयता एक ल्हानसो पत्रा कुटक्या बरी आसलो कण पूण भायर येवनची कूड दुसरीत तशें कितें रोयता आमी तें कुसता तें उरना पूण कितें वयर येता तें कुसना कितें आमी रोयता आतां मनशाच्या कुडी विशीं सांगतात कितें आमी रोयता तें कुसोवन वेचें पूण कितें भायर येता तें अमर कितें आमी रोयता तें सैमाचें कितें भायर येता कितें नवेंपण येता तें सासणाचें इनकरप्टेबल इटर्नल आनी तें ताका कितें आमी रोयता ताका परजळ ना पूण कितें भायर येता तें परजळीत महिमेभरीत ग्लोरियस अशें दुसरे दुसरे रितीन तो जिवनपणाच्या कुडी विशांत विवर्सिता पूण आमकां संपूर्ण समजचें जाल्यार जेजूक आमी पळयचय जेजू पुनर्जिवन जाल्लो कितें करतलो तो दारां दांपल्ल्या वेळारय येवन रावतलो तरी ताका आपडटना आपडूंक जातलें पळया हांव मेल्लें न्हय म्हाका हाडांनी मांस आसा कात आसा गाय पळया म्हजे हात पळया पांय पळया कडवळ पळया हांव तोच कंटिन्युटी आसा हिस्ट्री सेम कंटिन्युटी हिस्ट्री सेम आसा पूण आतां ताची सकत दुसरीच विशेष सकत तो आतां हांगा आसल्यार आतां थंय आसा तीन चार कडेन आसूंक साद आसा हजार कडेन सांगूंक आसा सर्वव्यापी जावंक साद आसा तस जाल्यार कुडी देव आमकां दिता भाद्रपियोच्या जिवितांत जिवंत आसतनाच
एकत्र पटी दोन तीन कडे आसले थोडी गणितां मेळ्ळां सांत आन तोन जाल्यार एकत्र पटी दोन तीन कडे वय दोन कडे लिस्बनांत आनी इटालियंत आसले गणितां आसात बाय लोकेशन म्हणतात मल्टी लोकेशन म्हणतात जिवंत आसतनाच आमकां जर तर या कुडींत आसतना जर तर देव असली सकत दिता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरल्यांक मेल्या उपरांत कितें दिवंक आसूं साद आसा तें आमी पळोवन विस्मीत पावचें देखून देव आमच्यो कुडी आमी रोयता कितें रोयता तें कुस्तां जावंक पुरो पूण जशें बुंयच्या एक मूठ माती घेवन देवान आदावंक रचलो आतां नवे आदावंक देव ताच्याच मांडावळे प्रमाणे एक अत्मीक कूड दिता आनी ती सस्नाच्या सस्नाक मरणांतली तसली कूड दिता ताच्यो ह्यो संवसाराच्यो गरजो ताका नान जावं येत आंजबड्यांक खावची जेवची पिवची तसली गरज ना आमकां तसली गरज ना लैंगीक सक्तेची आसक्त आनी खंडीत गरज आसची ना कित्याक म्हळ्यार लैंगीक सकत आसची चड आनी चड संख उपजोवच्याक जनांक उरोवच्या खातीर थंय तें गरज ना तें मरना देखून थंय गरज ना तरी पूण मनशाक कूड एक जाय कुडी मारिफत आमी वळखून घेता देखून ती अत्मीक कूड देव रोसून दिता ती सोमयाच्या कुडी बरीत आसतली ताका सोमयाच्या कुडीचें तर लक्षण आसतली कित्याक आमकां ताच्या सारक्याचें आनी स्वरुपायचें रचलां देवान आमकां ताच्या सारक्याचें आनी स्वरुपायचें रचलां देव आमच्या सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जाला आमी ताच्या सैंबाचीं जावच्याक ताच्या सैंबाचीं जावच्याक तशें आसतना ताच्या केसडीत आमकां कितें सांगूंक जाता तो ल्हान जावन ल्हान भुरगो जाल्यार ल्हान जावनूच सर्गींच्या राजांत आसतलो गी तें समया कडेन तर आमी विचारीचय समी कितें आमकां सांगता हांवें चिंतच्या प्रमाणे एक मनीस संपूर्णकाय खेदळां जोडटा सादारण ती संपूर्णकाय ताच्या थंय आसताली भुरग्याची संपूर्णकाय जावंक पुरो ह्या वडांची संपूर्णकाय जावंक पुरो तें देवाक सोडलें तो कसो दिश्टीक पडाचे ताच्या भाव भयणीक तो खंडीत तांकां वळखूंक जातालेंच कित्याक म्हळ्यार आमकां पळोवनूच समजू दोळ्यांक दिसनातली वळखतात गी आपणांतली वळखतात गी वळखतात न्ही गी ताळ्यार वळखतात थोडी स्पर्शान वळखतात थोड्यांक खंयचेय भाग समान आहा जाल्यार मुवमेंटाच्या आवाजान या परमळान वळखतात देखून वळखूंक खंडीत जातालेंच अत्मीक संग तिंका चड जाण वाय आसा निमाणे सवाल हे रीना आंजलोर हाणें विचारले ಮಾತೇವಾಚಾ ವಾಂಜಲಂತ 24 ಅಧ್ಯಾಯ 34 ಓಳು ತಂತು ಜೇಜು ಅಶಾ ಮಂಟಾ ಕಾಲೆ ಮಂಟ ಸಂಗಲರ ಸರ್ಗನಿ ಸಂಸಾರ ಭೂಮಿ ಅಳ್ವತ ಸರತ ತರಿಪುಣು ಮುಜಿ ಉತ್ರ ಸರ್ಚಿ ನಾಂತ ಮನ ಸವಲ್ ಕಾಲೆ ಮಂಟ ಸಂಗಲರ ಸಂಸಾರ ಹೋ ಕೈ ಏಕ ದೋಳ ಸರೋಕಿ ಪೂರೋ ಪುಣು ಸರ್ಗ ಸರ್ತಾಗಿ ಸರ್ಗ ಸರ್ತಾವ ಜಾಲ್ಯಾರ ಮಾಗಿರ ದೇವಾನ ಖಂಚೆ ಕಡೆ ಸರ್ಗಿನ ದೇವಿನ ಮನ ದೇಖೂ ಯಾ ಉತ್ತರ ಅರ್ಥ ಕಸೋ ಆಮಿ ಸಮಜೋಚೆ ಗೆ ಮನ ಸರ್ಗ ಸರ್ತಾ ಗಿ ಸಾಂ ಪೆದ್ರೂನ್ ಏಕ ಬರೆಲ್ಲ ಆಸಾ ಸಾಂ ಪೆದ್ರೂಚ ದೂಸರ ಪತ್ರಾಂತ ಸೋಮ್ಯಾ ಸೋ ದೀಸ್ ತಿಸರ ಅಧ್ಯಾಯಂತ ಸಾಯಂ ಸೋಮ್ಯಾ ಸೋ ದೀಸ್ ಸೋರ ಅಬರಿಯತಲೋ ತವಳ ಆಕಾಶ ಮಂಡಳ ಕಠಿಣ ಆವಾಜಾನ ಕೊಸ್ಲೂನ್ ಪಡ್ತಲಿ ಸರ್ಗ ಮುಳ್ಳ ಶಬ್ದ ವಾಪರೋನ ಆಕಾಶ ಮಂಡಳ ತೊಡೆ ಭಾಷೆಂತ ಸರ್ಗ ಅನಿ ಆಕಾಶ ಸ್ಕೈ ತೇ ಪ್ರ ಶಬ್ದ ಏಕಚ ಶಬ್ದ ವಾಪರತಾತ್ ಆಕಾಶ ಮಂಡಳ ಕಠಿಣ ಆವಾಜಾನ ಕೊಸ್ಲೂನ್ ಪಡ್ತಲಿ ಮೂಳ ತತ್ವ ಉಜಾನ್ ಕೊಡೋನ್ ವೇತಲಿ ಪೃಥ್ವಿ ಅಂತಿಚೆ ವೈರ ಅಸ್ಲೇಲೋ ಸರ್ವಸ್ತು ಲಾಸೋನ್ ಭಸ್ಮ ಜಾತಲೋ ಸಗಳಿ ಸೃಷ್ಟಿಯ ಪರಿ ನಾಶ ಜಾವನ್ ವಸೋಂಕ ಆಸಾ ಜಾಲ್ಯಾನ कितली भाग्यवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जियोंक फावो सोमेच्या दिसाक राखून रावा म्हणून म्हळ्यार ह्या संसर्ग आनी पृथ्वी ती तात्कालीक जें कितें येता तें शाश्वत सस्नाचें देखून ह्या संवसाराच्या वस्तूंक आमी लोप दोन रावचें न्हय पूण जेजूचीं उतरां सस्ने देवाचें उतर सस्नाक बाळटा म्हणटा पवित्र पुस्तक वेरबूम दोमिनी माने ती नेतेरनो तशें आसतना देवाचें उतर सस्नाक बाळटा आनी तें सस्नाक बाळचें उतर आमकां जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त देवाचो शब्द सस्नाक बाळटा आनी तशें जाल्यार तो मात्र आमच्या जिविताक अर्थ दिता ह्या संवसाराची वस्तू पयशे आस्तबदीक खली दौलत आसल्यारी धनदिर्वे आसल्यारी ते नासतना आमी सोडून वचत जायना आमी येताना काली येतानी वेता काली येतानी येता वेता
तरी पूर्ण ये सकड़ ही पृथ्वी नाश्ता होने तलेगी कोड़ होने तलेगी वही सांप्य द्रुमटा ती कोड़ होने नाश्ता नू ये तली मनन हाँ अनि नवी पृथ्वी नव आकाश संजुआ उन्चा उगड़ा पनादा सा निमाने अध्ययन तो बहु सुबित उत्तरा मगा बारिश खुशी जाऊंची क्या दालती हैं वासुं को एक्विस निमाने अध्ययन नहीं एक्विस अवे अध्ययन ते दुआ हावे एक नव आकाश अनि एक नवी पृथ्वी देख ली आकाश पुर्तन पहिले सो आकाश आणि पृथ्वी नपैस जाल्ली दर्योय नाश जाल्लो आणि हांवें पवित्र शहर नवें जेरुजलेम देखलें होरेता मेळोंक वेचे हकले बरी नेटोन आयतें जाल्लें तें सर्गा वयलें देव आतां देवोन येतलें हकले बरी नवें जेरुजलेम आमी पवी सभेक नवें जेरुजलेम म्हणटा वा सर्गींचे राज म्हणटा महिमेवन पवी सभेक ओके आनी तशें आसतना देव सकड आतां हांव सगळें नवें करता आतां हांव सकड नव्यान रचता नवें करता बदलिता ट्रान्सफॉर्म करता अशें म्हणून देव सांगता जाल्ल्यान बऱ्यो संगती त्यो बदलिता जशें जेजू बदल्लो रुपांतर जालो या तो जिवन जाल्या उपरांत पुनर्जिवन ताचो नवीस रीत आपणावन आयलो तशें ह्या संवसाराचे वस्तू ट्रान्सफॉर्म करची बदलूंची परिवर्तन करची तांक देवाक आसा हें सकड येदे देव बऱ्यो कलाकृती पुरो नाश करतलो गे देव हांव पातियेना देव नाश करतलो गे म्हणून ताज्या बदलाक ताका एक नवें रूप दिवंक आसा ताका एक नवें रूप दिवंक ताका सकड साध्य आसा जाल्ल्यान सकड एक रूप खंडीत नाश जातालें तांचें तें बदलावण कर आनी एक रूप देव ताका दितलो म्हणून म्हजी पातयेणी तेच पाती आणि पवित्र पुस्तक सांगता संपूर्ण सकड सांगूंक वैज्ञानीक तरान आमकां खंडीत साध्य ना कित्याक म्हळ्यार हे दैवीक सता वैज्ञानीक बूक न्ही बायबल वय एक देवाच्या मांडावळी प्रमाणे विसून सांगचो मांडावळ कितें म्हणून सांगचो बूक जाल्ल्यान कितलें आमकां समजोवंक जाता तें समजोवंक बावडताच्या दोळ्यांनी पळोवंक आमी समजो जाय तितलेंच म्हाका जाणो तुमी विचारली थोडी सवालां विक्षकांनी बावार्थाक लग्नी जाल्ली आनी सडाव जावन ही सवालां मस्त मनशां थंय आसतात आनी आयच्या दिसा गोवळी बापांनी आमच्या सांगात आसून ह्या सवालांक आमकां सूक्त आनी समजणदायक जबाबी दिल्यात पवी सभेंत आस्त बदीक आसलेलें कित्या खातीर आसता कशें तें उपयोग करी येता दान धर्म करता आसतना आमी नांवां उसारल्यारी आनी सांगल्यारी जेजूच्या शिकोवणेक आमी कशें विरोध बसना ह्या विशयांत आनी सांगतास आमकां केदाळे दोश्टी सवालां जावन आसात मेले उपरांत आमी कशीं आसता असल्या संगती विशयांत आनी हे सबार संगती आमकां आज भोव अपुर्बायेन समजोवचे बरी सरळ रितीन आमच्या गोवळी बापांनी आमकां आज सांगल्यात ह्या संवाद कार्यक्रमांत तुमच्या सर समेस्तांच्या नांवान हांव आमच्या गोवळी बापांक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं थँक्यू तुमकां कोणाकी ह्या संवाद कार्यक्रमा विशयांत ह्या बावार्थाक संबंद जाल्ल्या संगती विशयांत कहलीं सवालां आसा जाल्यार तुमी दयाकरून विचारात आनी मुखल्या अंक्यांनी जवाब दिवंक आमी प्रयत्न करतले हांव वॉट्सॅपार तुमी सवालां धाडची तर 9449821580 आनी तशेंच ईमेला मुखांतर तुमी सवाल विचारचें जाल्यार ईमेल आय डी आसा onildes@gmail.com परत हे फावटी मेळटा पर्यंत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं समज आनी सावाला. Oh, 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 oh
रवात तुमच्या सवालांक जपी आपणायात दुबाव पोयस करा आणि क्रिस्ती जीवित ग्रेस्त करा.